गोष्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोतीन सोता तुका कुशलपणान सोता तुका सगळे खोडेन सोता तुका दिसा फांतोड उदेताना काळजांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसू कुसोन तुका दोन्याते भेटोयता संकोश्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोतीन सोता तुका कुशलपणान सोता तुका सगळे खोडेन सोता तुका. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकांय आनी मागीर मोगाचो येवकार ह्या मिसाचे भेटेन. ह्या मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून. जो आनी रिना सिल्वेरा आयज आपलो लग्नाचो दीस मनयतात. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तांच्या गोराब्याचेर देवान आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच दुसरें तेसा आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या एस्पेरांसा दिकोस्ता हिच्या ओतम्या पासत देवान तिका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. हे सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. भोव करून सगळीं जीं कोण बरीं नात तांकां पिकोवणेचो हात बेगीन उचलाय म्हूण सगळ्या दोतोरां पासत नर्सी पासत सगळीं जीं कोण सेवा करतात सगळीं जीं कोण जेवण दितात दुसऱ्यांक आनी हेर दुसऱ्यो वस्तू सगळ्या पिडेवंतांक पावोवंक जीं कोण प्रयत्न करतात मुखार सल्ल्यांत वॉलंटियर्स जाल्यात तांकां सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद दी म्हूण हे भेटेंत आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत दर एक शीस दर एक पाटलावदार आपूण जेजू खातीर गवाय दिताले. आपल्या स्वभावान आपल्या उतरांतल्यान आनी आपल्या कुरण्यांतल्यान जेजू खातीर ते खोदशिल्लें आपलें जिवीत आनी जेजू खातीर ते रोखसाक्षी जावं हे दुसरे वावरांत ते मेले. किरीत भाशेन जेजून जी शिकोवण तांकां दिल्ली तांणी संवसाराक वचून परगुटली आनी जेजूचे गवाय ते जाले. आमी दर दिसाक ह्या संवसारांत जियेतना जेजून आमकां ज्या उतरां प्रमाणे आपल्या ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां जी सोडवण फावो केल्या ती आमी दुसऱ्यांक परगुटूंक आमी गोंय जावूंक ह्या मिसांत आमकां खतखत्यान कृपा आनी बळ मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सूर पुदविदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हसोगण्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेन सदांच्याक वर मरे सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना माग. सूर पुदवेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थना. सूर पुदवेदा देवा आमच्या बापा, पास्कांची परब आमी समोरून जाली. तातूंत आटापलोले पवित्र गुटांचो फोड आमच्या जिवितांत आनी दिसपोटी चालींत आमी दाखोवच्याक तुजी कृपा उदारपणी आमकां दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासून चलयता सासनाच्या ससनाक.
तोर्णदुताच्या इतिहासावेले वाचप. आमी रोमाक पावतोच एका खासगी घरांत रावूंक पावलूक रोजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाय दवरलो. 3 दिसां उपरांत ताणें जुदवांच्या मुखेल्यांक आपयले. ते एकठांय जातोच ताणें तांकां म्हणलें, भावांनो, आमच्या लोकाच्या आनी आमच्या पुर्वजांच्या रिती संवयांचेर आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुजाल्यांत म्हाका कैदी केलो आनी रोमकारांच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतोच म्हजेर मरणाचें फर्मोण मारूंक म्हजें सवें तांकां कांयच मेळूंक ना देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. जुदेवांनी निशेध मारलो आनी जोरी म्हजे पोरचेचेर आड म्हजें कसलेंच घराणें नासलें. तरी हांवें सेजाराक उलो मारचो पडलो. आनी ह्याच पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खुशी जाली, कित्याक इस्रायलाच्या बोरवाशाक लागून ह्यो सांखळी हांव सोंसतां. 2 आखी वर्सां पावलू भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येताली तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो आनी काळजीदारपण आनी कसलीच आडखळ नासतना देवाचें राज परगडटालो आनी सुम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकोवन दितालो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशांक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. पोतून म्हणुया. प्रमाणीक मनशांक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पोर स्वर्गार शिवासनार बसला. ताचे दोळे प्रितुमेचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशाच्या भुरग्यांक तपासून काडटा. जबाब. प्रमाणीक मनशांक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. बऱ्या तशेंच नश्ट्या मनशांक सर्वेस्पोर कोसाक लायता. जुलामाचो मोग करतल्यांचो ताच्या काळजाक कांटलो दिसता. जबाब. प्रमाणीक मनशांक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशांक ताचें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. जबाब. प्रमाणीक मनशांक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सोरी स्वताचो आत्मो धाडटलो. तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui, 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 sui. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui, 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 sui. Sorves po तुमचे सवे आसूं. जुवामा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पेद्रू पोरतलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा पाट्यान येतालो तर ताणें देखलो. ह्याच शिसान रात्र जेवणा जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून ताका म्हणलोलें, सायबा, तुजो घात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हळें, सोम्या, हाचें कितें? जेजून ताका म्हळें,
हांव येसूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हजे फाटल्यान ये. अशींच मरचो ना म्हूण भावा मदें खबर जाली, पूण तो मरचो ना अशें जेसून पेद्रूक म्हणलें ना. बोगोर, हांव येसूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? अशींच ह्या वस्तूंची गवाय दिता. ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गवायकी खरी म्हूण आमी जाणा. जेसून केल्ल्यो आनिकूय जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटलीं आसलीं तीं पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कालच्या दिसाक आमी जेसू पेद्रूक किरीत भाशेन आज्ञा दिता, म्हज्या मेंढऱ्यांक राख. आनी पेद्रू कडल्यान एक आश्वासन जेसू घेता, तूं म्हजो मोग करताय. कित्याक जेसू जाणा आसलो पेद्रूचें मन सगळें उचांबळ, पूण सगल्या जाणवायेन भरलेलो मनीस तो आसलो. कित्याक तो सगल्या शिसां मदें वडील कसो आसलो आनी हाका लागून ताका एडदेरीपण, ताका मुग्धोम कसो जेसू नम्यार करता आनी म्हणटा, म्हजी मेंढरां राख, म्हज्या शेडयांक पळय. याज्ञा दिवन जेसू ताका कसलें मरण येतलें तेवूय गवायकी ताका दिता आनी म्हणटा, जंय तुका नाका थंय तुका बांदून व्हरतले आनी तुका ते खिरीत भाशेन मरणाचें फर्मोण मारतले. एके भाशेन पेद्रूचें जिवीत कशें सोंपतलें आनी आपल्याक कसो गवाय दितलो तो जेसू आदी फुडेंच ताका सांगता. बाबा भयणीनो, आयच्या दिसा आमी पळयता जेसू किरीत भाशेन शिसां बरोबर आसतना सगळे आपल्याचो कशे तरेन पाटलाव करतले आनी कशे तरेन गवाय दितले ते एक एकल्याक तो बारीकसाणेन करीत करता. आनी असले वेळार पेद्रू जो जाणटो, जो तांचे मदें आसलो, ताका जायते फावटी उदीक उमेद आसता. म्हणटच तो जुवांवा विशीं विचारता, आनी हाचें कितें सायबा, हाचें कितें जातलें? तुवें सगल्यांक सांगलां हो हे भाशेन जातलो, हो घात घेतलो, हो हे भाशेन, हांव हे भाशेन मरतलो. म्हणटच तुजो मोग करताय ह्या शिसाचें कितें? आनी जेसू कांय बरीं उतरां ताका म्हणटा, हांव येसूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? म्हणजे जुवांव बाबा भयणीनो, जेसू सांगता तो अकस्मात मरचो ना, पूण घडयेक ह्या संवसारान आपली गवायकी बरयल्या उपरांत, आपली गवायकी दुसऱ्यांक दिल्या उपरांत तो किरीत भाशेन जाणटे पिरायेर घडये मरतलो. वो हांव येसूर घडयेक ताका ह्या संवसारान रावचें पडटलें. पुनू शिबोनपण जेसू किरीत भाशेन जुवांवाक शिसां मदें बासायता. आनी बाबा भयणीनो, हें पळोवन शीस म्हणटात तो केन्नाच मरचो ना. जेसून तशें म्हणूंक ना. जेसून म्हणलां, हांव येसूर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुमकां कित्याक बेश्टीच उचांबडाय? म्हणजे जो कोण आपल्याक गवाय दितलो, जो कोण आपल्या विशीं बरयतलो, जो कोण आपल्या विशीं ह्या संवसारान बारीकसाणेन नियाळून आपल्याचें जिवीत दुसऱ्यांक सांगतलो, ताचे विशीं जेजू आदी फुडेंच बरोवन दवरता. बाबा भयणीनो, एके भाशेन आमी म्हणटा दोन वस्तू आसात आमच्या जिवितान, आमच्या ह्या क्रिस्ती जिवितान. आमी म्हणटा ताका कॉन्टेम्पलेटीव लायफ एंड एक्टीव लायफ. म्हणजे आमी ह्या संवसारान जियेतना दोन भाशेन आमी उत्मीक जिवीत जियेता. थोडी आमी आमचे मदें ह्या संवसारान बरे भाशेन जियेता. आमी दिसपोटी आमचो वावर करता, दिसपोटी आमचें चालतें जिवीत जियेता आनी दिसपोटी आमचे जिविताची उत्मीक जिवीत आमी वाडूंक, दर दिसाक देवाच्या उतरा प्रमाणे तें आमच्या जिवितान नियाळूंक आमी वावुरता. दुसरे आमची बाबा भयणां आसात जीं मोठांत रावतात, जीं कॉन्वेंटांत रावतात. किरीत भाशेन दर दिसाक मागडे, तेस, दोणवण, पिराचीत आनी देवाच्या उतराचेर नियाळून आपलें जिवीत सारतात. तीं भायर सरोनात. घडयेक आपलें जिवीत दुसऱ्यां पासत तांणी भेटयलां. जेसूचो मोग तांणी अणभवूंक अदीक आनी अदीक जेजू दुसऱ्यां खातीर गवाय जावंक मागण्यांतल्यान आपलें जिवीत तीं सारतात. तांकां आमी कॉन्टेम्पलेटिव्स म्हणटात.
हें जिवीत किरीत भाशेन पेद्रू न्हय पूण जुवांवाक सारचें म्हूण जेजू आदी फुडें गोवाय दिता. आनी आमी जाणाव पांतेलो म्हणटा पळय त्या जुंयाचेर किरीत भाशेन जुवांव आपलें जिवीत सारून मेलो आनी जाणटे पिरायेर तो मेलो अशें बरयलोलें आसा परंपरा प्रमाणे. आमी ह्या जिविताक किरीत भाशेन दिनवासतना जुवांव आपल्या जिवितान अशें म्हणटा, जेजून केल्ल्यो जायत्यो वस्तू आसात त्यो तर पवित्र पुस्तकांनी बरोवन दवरली जाल्यार संवसार लेगून तांकां पावचो ना. म्हणजे जायत्यो जिवितान ज्यो जेजून ह्या संवसारान केल्ल्यो त्यो बारीकसाणेन बरोवंक गेल्यो जाल्यार बाबा भयणीनो पुस्तकां पावची ना. म्हणजे नियाळूंक आमकां जायते पावटी बाबा भयणीनो गरज. जेजून घडये ह्या संवसारान ज्यो ज्यो मुखेल वस्तू केल्यो त्योच शिसांनी बरोवन दवरल्यो. ज्यो ज्यो वस्तू गरजेच्यो आसल्यो, ज्यो ज्यो आमच्या जिविताक नवसरणेक फावो आसल्यो त्योच तांणी बरोवन दवरल्यो. आनी बारीकसाणेन जुवांवान ताचें मोल कितें, कशे तरेन आदल्या पुस्तकान हाचो अर्थ कसो मेळटा तें आमकां बरोवन दवरलें. जुवांवाचें पुस्तक बाबा भयणीनो गंभीर पुस्तक. किरीत भाशेन ताचें शुभ वर्तमान आमी वाचता तेन्ना जायत्यो वस्तू ताच्या शुभ वर्तमानांत आटापलेल्यो आसात. ह्यो आमकां मेळटात आनी पवित्र पुस्तक जेन्ना आमी नियाळटा तेन्ना सगळे थियोलॉजियन्स जावं पवित्र पुस्तकाचे जे कोण नियाळटात ते म्हणटात तातूंत जायते गंभीर वस्तू आसात आनी ह्यो नियाळूंक आमकां जायतोय गरज. बाबा भयणीनो, हेंच करूंक जुवांवाक जेजून नम्यार केलो आनी हेंच जुवांवान आपल्या जिवितान केलें. आमच्या जिवितान दर दिसाक हें देवाचें उतर आमकां मेळटा. कशे तरेन आमी घेता, कशे तरेन आमची उत्मीक वाड जाता. खरें आमच्या जिवितान हें देवाचें उतर आमी वापरता. देवाचें उतर आमचें जिवीत चलते जिवितान आमी दर दिसाक आमकां उपयोगाक पडटा तेन्ना आमी ताचो खरो वापर करता जाल्यार आमकां विचार करी. दर दिसाक देवाचें उतर आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आपयता. दर दिसाक देवाचें उतर आमकां जागयता. दर दिसाक हें देवाचें उतर आमकां बऱ्यो करण्यो करूंक आपयता. दर दिसाक देवाचें उतर आमकां उदार मनान दुसऱ्यांचो आदार गरजांक पावोवंक आपयता. ह्या दिसांनी बोकून मारेमारी आयल्या तेन्ना आमच्या बाबा भयणांक उदीक आनी उदीक आमी अडचण्यांत आसात तांकां पावूंक. आमची बाबा भयणां जे आमचो आदार मागतात तांकां उदार मनान फूल ना पाकळे आमी दिवं. आमची बाबा भयणां जो आमचो सोयेक मागतात तांकां आमी पावूंक आमकां उदार मन दी म्हूण ह्या मिसान मागतना उदीक देवान दिल्लें कार्य फुडें व्हरूंक आनी देवाचें राज आमचे मदें विस्तारूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवं. मोशा बाबा भयणीनो, मोशान तुमचे बलिदान सूर पुदवेदा देवा बापाक मानता तसली सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आपली पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, पवित्र आत्मो आमच्या पातकांचे भोगसणे देखून नितळ कारसान तुज्या संस्कारांनी आमी वांटो घेवचे खातीर त्या तुज्या आत्म्याक धाड म्हूण आमी मागता.
आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातायन पारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सूर काड्यांचो तांची क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सोमी जेसू मोहिमेमोत रासा पातकाचेर आनी मरणाचेर जोईत व्हरून देवदूताच्या जोईता गायना मदें दोबाच्यान स्वर्गात सोडून गेलो देवान मनशा मदें मुदीस तो संवसाराचो मनसुबीदार आनी सुर्गीच्या दोलबारांचो दोनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरवसो जावच्याक जेसू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो जेसू पवित्र सभेचो अरोंब आनी मोस्तो जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सुर्गीचे सो दोलबार निरंतरी गायतात तुजी मुखार पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलीच कुशीन कुश्ट मरून सुसूंक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही मोशा रोगताची कास नव्या आनी सासणीक फराराचे हें रोगो पातकाचे बोगसोडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतलें हें मोशा उगडासा कुराक बाबार्थाचो गोटपोर गोटुया सुम्या जेजू आमी औंडो खाता आनी एकासेतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपुडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतल्या आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलिप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीम मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचुरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची ही विधी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागता आंकवार मरी देवाची माई सांगती तिचो पुती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवीदार बापा सूर बंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकायो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तरणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां न्ही सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवाद दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशें नोत्रेक तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका आनी तुजी कुशे परमण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिरी संवसाराचे पाप कट्टिले आमची काकूत कोर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिरी तू संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी संवसार सोरो पर्यंत तुमच्या सांगाताक हांव आसा ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती शिरेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगले आमी सुभागी सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कुम्या खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन रातुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमच्या मागण्यांक दुयेन कांदी आदल्यो रिती सोंपोवन सोडवणेच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवंक तुवें आमकां पावयले तेच परी पोरण्या जिविताक पाठ करून तुज्या आत्म्यान पवित्र केल्ल्या नव्या मनान तुजी भक्ती करूंक आमकां निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी फाल्यां आयतार फाल्यां केविधीत भाशेन पवित्र येण्याची आमी परब समोरून फाल्यां एकूच मीस आसतलें 7 वरांचेर सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या उतराच्या उजवाडात संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या पुण्यापासनां संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकांक आनी बाबांतान सदांच बरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या